हॅलो फ्रेंड, शंकर पोळजी आमच्या गोंया खातीर म्हाज्या एका फ्रेंडान म्हाका सांग्याच्यान ही कविता बरोवन धाडल्या. नांव त्या म्हाज्या फ्रेंडाचें सत्यवान जांगळी. आनी हांवें ती कविता वाचली आनी हांवें ताका सांगलें, सत्यवान बाब हांव ही म्हणूं रे काय म्हणून. म्हाका म्हणपालो, शंकर बाब तूं आनी कितें उलयता काय म्हणून दाखय म्हणून पावलो, सगळ्या गोंयकारां मेरेन पावोनी. सो हांव ही कविता तुमचे मेरेन पावोवपाक सोदतां आनी काँग्रेस प्रेजिडेंटाक रिक्वेस्ट करपाक सोदतां. आमचें सरकार काय आयकना कितें. सो तुका रिक्वेस्ट करता, तूं आयज सुलेमान सिद्दीकी खातीर कर्नाटका गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट केल्या ताका जाता तितलो बेगीन धरपाक जाय म्हणून. सो हांव तुका रिक्वेस्ट करता, ही कविता आयकून म्हादयी खातीर सुद्दां रिक्वेस्ट कर. म्हादयी सुद्दां तितलीच आमकां गरजेची आसा आनी काँग्रेसीचें थंय सरकार आसा. हेंच सांगपाक आमी दिल्ली गेल्लेले, मिनिस्टरांक मेमोरंडम दिल्लेले आनी मागीर तुमच्याय प्रेजिडेंटाक मेळ्ळेले. तुमी अर्थाचो अनर्थ केलो. सो आयज ही कविता वाचून दाखयता जी सत्यवान जांगळीन बरयल्या सांग्याच्यान कितें. आनी ही कविता आयकून म्हाज्या हिसपान जाल्यार तुमी एक रिक्वेस्ट करपाक जाय कर्नाटका गव्हर्मेंटाक की आमची म्हादयी आमकां जाय, आमची म्हादयी आमकां जाय, आमची म्हादयी आमकां जाय. कवितेचें नांव जावन आसा म्हादयी उलो मारता. म्हादयी उलो मारता. म्हाज्या मोगाळ भावा भयणांनो, जाणटे नेणट्यांनो, मारता हांव तुमकां उलो. उठात, जायात जागे. वेळ आयला जागपाचो, वेळ आयला दर एकल्याक जागोवपाची. वेळ आयल्या तुमी म्हाका वाचोवपाची. वेळ आयल्या तुमी म्हाका वाचोवपाची. समजून घेयात म्हजें महत्व, समजयात म्हजें महत्व. म्हाज्या बगर तुमकां विकल्प ना, म्हाज्या बगर तुमकां विकल्प ना. म्हाज्या बगर तुमचें जिवीत ना, म्हाज्या बगर तुमचें जिवीत ना. चलात, उठात आतां, हातांत हात घालुया. आमच्या आवयची राखण आतां आमीच करुया. आमच्या आवयची राखण आतां आमीच करुया. हेवे दावे पयस दवरुया. एक चारान सगळीं एकठांय जावया. म्हादय मायेची राखण करुया, म्हादय मायेची राखण करुया. म्हादय आमची आवय, म्हादय आमची अस्मिताय, म्हादय आमची संस्कृताय, म्हादय आमची सासाय. घेवया सगळे आमी तिची जतनाय, घेवया सगळे आमी तिची जतनाय. मारता हांव तुमकां उलो, मारता हांव तुमकां उलो. उठात, जायात जागे. मारता हांव तुमकां उलो. उठात, जायात जागे. वेळ आयला जागपाचो, वेळ आयला दर एकल्याक जागोवपाची. वेळ आयला तुमी म्हाका वाचोवपाची. आई म्हादयी म्हणटा, आपल्याक वाचया नाल्यार तुमकां फुडें त्रास जातले. हांव काँग्रेसीच्या प्रेजिडेंटाक सांगपाक सोदतां, कर्नाटकान तुमचो सरकार आसल्या कारणान तुजें हें कर्तव्य जाता की तूं म्हादयी वाचोवपाक तांकां रिक्वेस्ट करपाक जाय आनी तुजें एक डेलिगेशन कर्नाटकान व्हरोन तेंच्या चीफ मिनिस्टराक मेळपाक जाय. कित्याक तर तेंचो चीफ मिनिस्टर म्हादयी खातीर सेंटराक वयता दिल्ली आनी प्रायम मिनिस्टराक मेळटा आनी रिक्वेस्ट करता म्हादयी तांकां जाय म्हणून. सो हांव तुजे कडेन रिक्वेस्ट करता, प्रेजिडेंट काँग्रेस कमिटीचो गोवा काँग्रेस कमिटीचो प्रेजिडेंट जो आहा ताका रिक्वेस्ट करता, आमची म्हादयी वाचोवपाक मात तरी आदार दी. देव बरें करूं.